ही जर स्ट्रॉबेरी लागलेली आसा, कोणाक समज स्ट्रॉबेरी जाय पळोवपाक खावपाक जाय जाल्यार तुमी येवपाक जाय स्ट्रॉबेरीक. काळ्या बरी चयल्या स्ट्रॉबेरी ही आमावली आसा बिहायंड ऑफ द चर्च, कार्वलो फार्म, केपें. ओके, कोणाक समज स्ट्रॉबेरी पळोवपाक जाय जाल्यार तुमी येवचे. ओके, ही मिनी फार्म हांवें फर्स्ट टायम रोयल्ली आसा. कोणाक समज पळोवपाक जाय स्ट्रॉबेरी कितकोन लायता, ओके, ही तुमी येवपा जाता. स्ट्रॉबेरी खावपाक जाय जाल्यार तुमी येवपा जाता ह्या जाग्यार. तुमकां स्ट्रॉबेरी कोणाकूच जाय जाल्यार तुमी येवचे. ओके, आनी म्हजें नांव मेलवीन. तुमी म्हजो यूट्यूब चॅनल आसा गोवा नेचर म्हणून, तुमी त्या चॅनलार तुमी सगळ्यांनी सबस्क्रायब करचें आनी कमेंट करचें. ओके, हांव जायत भाशेन प्लांटां रोयता. ओके, फ्रुट्साची हांव ट्राय करीत आसा खंयची प्लांटां फ्रुट्स लागताचे ते भाशेन म्हजे कडेन अंजिऱ्यो आसा. ओके, तुमकां समज कोणाकूय समज फ्रुट्साचे प्लांट्सां बीन करून जाय अवेलेबल करून दिवपा जाल्यार हांव करून दिवपाक शकता. कित्याक चडशे न्हू महाराष्ट्रा ते सायडीच्यान मेळटाय. हिंगच्यान गोंयच्यान ऑलमोस्ट 300+ किलोमिटर आसता, ऑलमोस्ट 500-600 किलोमिटर आसता. त्या जाग्यार थिंगच्यान इतली पयसांनी हाडपा पडटा प्लांट्सां. म्हणून जायते भाशेन म्हजे कडेन प्लांटां आसाय. ओके, तेंचो हें आसा अंजिराची प्लांटां. ओके, अंजीर गोंयाक तितली हास लागना, पूण तुमी समज रेड सॉयल आसा न्हू जाल्यार जातलें. रेड सॉयलीचें. ओके, हे म्हजे कितें आसा शेळीचे माती ताका लागून तितली हास ग्रोथ ना ताका. पूण हें आमकां बेस्ट हे पाटी हांवें फर्स्ट टायम लायला आनी स्टार्टूच बेस्ट हांवें हें आसा. ओके, पूण हे 100% ऑर्गेनिकाची येयला. ही सगळी 100% ऑर्गेनिकाची आसाय. ओके, कितकोन तुमी रोवपाक जाय 100% ऑर्गेनीक जाल्यार तुमी म्हजे कडेन येवपा जाता, विचारपा जाता. तुमी सगळें सांगता. म्हज्या फार्मार कार्वलो फार्म जे आसा, ओके, त्या जाग्यार तुमी येवचे. आनीक यूट्यूब चॅनलार सगळे तुमी हो चॅनल जो आसा ना तुमी सगळे तुमी शेअर करचो. गोवा नेचर रिपेर हो चॅनल जो आसा तुमी सगळ्यांनी शेअर करचो. म्हजें नांव मेलवीन. तुमकां हे भाशेन जायते समज पळोवपाक जाय जाल्यार गोवा नेचर हो चॅनल जो आसा तुमी सगळ्यांनी शेअर करचो. तुमकां हे भाशेन फ्रुट्सांनी तुमकां दाखोवपाक जाय जाल्यार तुमी प्लीज हो म्हजो जो यूट्यूब चॅनल आसा तो तुमी सगळ्यांक तुमी शेअर करचो. ओके, म्हजें नांव मेलवीन आनी तुमी पळयतले गोवा नेचर रिपेर. तुमी सगळ्यांनी येवचे. मोस्टली ट्राय कर संडेचेच येवपाक म्हणजे स्ट्रॉबेरी फार्म पळोवपाक. आनी आयज आसा जानेवारी 3 तारीख. ओके, 2026. तुमी येवचे हे फार्म पळोवपाक. ओके, स्ट्रॉबेरीचे.